आश्वासनां आसा तेंची. आयज सुद्दां आश्वासन घेवन तुमचे लिडर हांगा येवपाक शकता, नाजाल्यार एमएलए येवन येवपाक शकता. पूण एक याद धरा, हेच्याय पयलीं मायकल लोबोन आझाद मैदानाचेर गव्हर्नर नाका म्हणून, स्पीड गव्हर्नर नाका म्हणून सायन मारलेली. हेच्या पयलीं येदे व्हडले जीएमआरा कडेन सरकारान येदो व्हडलो कॉन्ट्रॅक्ट केला. ते कॉन्ट्रॅक्टाचेर लोकलांक जॉब दिवपाक जाय, ट्रेनिंग स्कील डेव्हलपमेंट इन्स्टिट्यूट घालपाक जाय, सगळे गजाली आहा. हे बरयल्ले गजाली अजून पर्यंत जाल्ले ना. कितें आतां आमकां बरोवन दिलें की आमी हॅपी जातात, मुवमेंट वीक जाता, आमी घरा वयता. 15 दीस जाले, 20 दीस जाले, 1 म्हयनो जालो, मुवमेंट वीक जाता, लोक आपल्या आपल्या लायफान बिजी वयता आनी सरकार आपणाक जाय तें करता. आनी म्हाका तरी 100% खात्री आहा की हो सीएम फक्त आतां तेच सांगतलो, आमी करता म्हणून सांगतलो तुमच्या आमदाराक आनी जे कोण लिडर गेला तांकां हेच आश्वासन दिवन येतलो. आयज 4 सुमार कॅबिनेट मिटींग आसा म्हादयची, सगळे ऑल पार्टीची मिटींग आसा. म्हादय हो विशय इम्पॉर्टंट आसा. पेडणे आतां उदक ना, ते आतां ह्या फुडें आसचेच ना, ते जाल्लेच आहा. पूण जर आतां कोण डेलिगेशन गेला तेंच्या कडेन जर तुमकां मेसेज पावोवपाक जाता तांकां मेसेज पावया. आयज 4 म्हादयची मिटींग जाल्या उपरांत सीएमान मोपाची ऑल सगळे जे एमएलए आहा तांकां ते प्रेझेंट आसतले आयज, तांकां घेवन मोपाची तेणी मिटींग घेवची. ब्लॅक टॅक्सी जर ब्लॅक येल्लो ब्लॅक टॅक्सी जर आसा तांकां स्टँड जाय आनी बाकीचे लोकांचे मागण्यो आसा ते मागणे तेणी थंय कॅबिनेटान तेणी मान्य करचे आनी कॅबिनेटाचे अप्रुवल घेवन तेंच्यांनी हांगा येवचे. बेश्टे सीएमाचे ओरली अप्रुवल आमकां नाका, आमकां जाय कॅबिनेटाचे अप्रुवल, आमकां जाय लेखी तेंच्यांनी. आनी तो टॅक्सी स्टँड जाता तितले बेगीन सीएमान ऑर्डर काडपाक जाय की नोटिफाय तो 8 दिसां भितर जावपाक जाय, म्हणजे जावपाक जाय, ही ऑर्डर जाय. विदावट ऑर्डर, विदावट ऑर्डर बेश्टे तोंडाचे गजाली आमकां नाका. पयलीं म्हटल्यार एक व्हडली चूक जाली, तुमकां सांगता की लिडर थंय वचोन 84 lakh square metre, almost 1 crore square metre जागो पेडणेकारांनी दिला. पेडणेकारांचे उदक थंय वयता, गांव हांगा नश्ट जाले, गांवकार पण नश्ट जाले. सीएम एक वेदांता कंपनीन जर सादे एक गाडी दिली, एम्बुलन्स दिली जाल्यार ते एम्बुलन्साक लागून तो ते सीएम ते कंपनी कडेन वयता, तेंचे उद्घाटन करता, भाशणां दिता. पूण हांगा 84 लाख स्क्वेअर मिटर जागो दिलो जाल्यार ते लोकांक लागून हांगा सीएमाक येवपाक टायम ना. कन्नड महासंघाच्या प्रोग्रामांक, कल्चरल प्रोग्रामांक, त्या घाटयांच्या प्रोग्रामांक वचोंक नाचपाक तेका टायम आहा, पूण गोंयकार हांगा मरता रडटा तेंका लागून तेका टायम ना. कित्याक आमी तेंच्या पांया कडेन वचपाचें सद्दां? ज्या टायमार आमी तेंच्या कडेन पांया कडेन वयतले परते सांगता ही चूक जाल्या एक, जे ज्या टायमार आमी 2 जाण 3 जाण 4 जाण 5 जाण धाडटले त्या त्या टायमार आमचो विश्वासघात जातलो. स्पीड गव्हर्नरा टायमार सेम जाले, गोवा मायल्सा टायमार सेम जाले, मिटराच्या टायमार सेम जाले. 10 जाण 8 जाण 5 जाण 11 जाण कॅबिनान वयतात आनी येतात आनी मुवमेंट कोलॅप्स. मुवमेंट लोकांचो आसपाक जाय. हांगा प्रत्येक मनीस लिडर आसा, प्रत्येक मनशाची टॅक्सी आसतली, प्रत्येक मनशाक हांगा वेवसाय जाय, प्रत्येक मनशाक हांगा जॉब जाय. सीएमान जर उलयता जाल्यार सीएमान सगळ्यां कडेन उलोवपाक जाय, लिडरां कडेन न्हू. लिडर थंय कॅबिनान कितें उलयता कितें करता तुमकां खबर ना. तो लायव्ह करतलो आसतो, तुमच्या लिडर लायव्ह आसतले ना, तुमकां कशें कळटलें तो कितें उलयला काय म्हणून. प्रत्येक मनशान जर हांगा लिडरशीप घेवंक ना, प्रत्येक पेडणेकारान जर लिडरशीप घेवंक ना आनी लिडरांचेरूच जर तुमी रावले जाल्यार तुमी सोंपले. बरोवन घ्या, बरोवन घ्या म्हाज्या कडल्यान, सोंपले. आमी तुमकां हेल्प करपाक शकना. मेळावलीचें जेन्ना आंदोलन जालें तेन्ना तेंकां सीएमाक मेळपाक 1000 फावटी आपयले. तेंच्यांनी सीएमाक आपल्या गांवान हाडलो, 3 म्हयने रस्त्यार बसले, सीएमाक गांवान हाडलो, सीएमाक आन्सर नासलो, सीएम पळ्ळो. विश्वजीत राणे पांय दवरपाक भियातालो, जे 70 तो येदे व्हडले गाजयता तो पांय दवरपाक गुळेलीन भियातालो. कित्याक लोक एकठांय आसले, लोक रस्त्यार आसले, प्रत्येक मनीस प्रत्येक बायल ही लिडर आसली. आयज तुमी तुमच्या बायलांक हाडूंक ना हांगा, आयज ती हांगा जाय आसली. जर मुवमेंट जर फुडें व्हरतले जाल्यार बायलांक आमकां रस्त्यार हाडची पडटली, बायलांक घेवन हो मुवमेंट फुडें व्हरचो पडटलो, नाल्यार जावचो ना. आतां तुमचे जे मागणे आसात येल्लो ब्लॅक टॅक्सीचे कितेंय जावं वॉटेवर, आयज 4 मिटींग आसा, तुमी लिडर गेला तांकां फोन मारून सांगा 4 म्हादयची मिटींग आसा, ऑल पार्टी सगळ्या एमएलएंची मिटींग आसा. ती जाल्या उपरांत सीएमान तेच लोकांक घेवन मोपा हो येदो व्हडलो विशय आसा आनी मोपाचेर येदे व्हडले ते राजकारण करतात आनी गोंयचो उद्धार जातलो म्हणून जर सांगतात जाल्यार ह्या मोपाचेरूय तेंच्यांनी आयजूच तातडीन मिटींग ही घेवपाकूच जाय. जाय म्हणजे जाय, ना जाल्यार तुमच्या लिडरांनी हांगा येवचें न्हू आनी ते एमएलए हांगा तोंड दाखोवचें न्हू. आमकां फक्त आश्वासनां नाका, पोकी आश्वासनां घेवन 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 आमी काबार जाले. मोपा जॉब मेळटले, जॉब मेळटले, जॉब मेळटले, जॉब मेळटले. आमच्या इंजिनियराक 10,000 पगार आनी घाटी येता तेका 25,000 आनी 30,000 पगार. अजून हेच चलता जीएमआरान. आमी असेंब्लीन क्वेश्चन घातलेले आसा, पळय आन्सर दिताले. कितले जॉब दिला, स्कील डेव्हलपमेंट कितले केला. आमी 4 वर्साच्यान बोवो मारता हांगा स्कील डेव्हलपमेंट घाला म्हणून. लोकांक ट्रेनिंग जावन एवढो फक्त टॅक्सी तो धंदो न्हू. मोपा एअरपोर्टाचेर शॉपां जातली, ती शॉपां आमी मागपाक जाय. कितले जाण टॅक्सी घालतले? 300 जाण, 400 जाण, 500 जाण. 60,000 वोटर आहा हांगा. कितलेशे फॅमिली आसतले, 3 3 4 4 8,000 10,000 घरां आसतली हांगा ह्या पेडण्या मतदारसंघ हितून दोनाय कॉन्स्टिट्युएन्सीन. जाल्यार ह्या तालुक्याचे 10,000 घरांच्या रोजगाराचे कोण पळयतलो? कितें प्लॅन केला? एमएलएन प्लॅन केला, सीएमान प्लॅन केला, तुमच्या लिडरांनी प्लॅन केला, तुम्ही प्लॅन केला, कोणे प्लॅन केला? सर्वे जाला कितले भुरगे बेकार आसा ते, कितले भुरगे इंजिनियर आसा ते, कितले भुरगे हांगा कामाक लागपाक शकता ते, कितले लोकांचे गाडयो आसा ते, कितले टॅक्सी आसा ते, जाला सर्वे? कशें आमी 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 मागपाचें कितें जर आमच्या कडेन खबरूच ना? इतले भुरगे आमचे आसा, इतले भुरगे थंयसर शॉपां घालपाक तयार आसा, इतले भुरगे बसी लावपाक तयार आसा, टॅक्सी लावपाक तयार आसा, गाडे घालपाक तयार आसा. कितले आमी सर्वे केला पेडणेकारांनी? विदावट सर्वे आनी दोळ्याचेर पट्टी मारून वचोन फुडें वचोन आमी गटारान नाजाल्यार खंयच्या तरी होणक्यानूच पडटले. याद धरा, केन्नाच बरें हेका पावचें ना. प्रत्येक जाणांक तुमकां हांगा लिडरशीप घेवची पडटली. प्रत्येक जाणान तुमी आप आपल्या वाड्याचेर आसा, आप आपल्या वाड्याचेर हो सर्वे चालू करपाक जाय. जेन्ना आमच्या कडेन 500 इंजिनियरांचो सीव्ही रेज्युमी आसतलो, बायोडेटा आसतलो, 1000 बायलांचो बायोडेटा आसतलो जी एअरपोर्टाचेर काम करपाक ते तयार आसतली, गाडो चलोवपाक, आपले कॅन्टीन चलोवपाक, फूड स्टॉल चलोवपाक तयार आसतली. हे सगळे जो पर्यंत जायना तो पर्यंत हे मुवमेंट सक्सेसफूल जावपाचें ना. 60,000 हांगा वोटर आसात. हांगा लोक कितले आहा? 60,000 वोटर आहा. 60,000 कितले लोक आसपाक जाय आसले हांगा? जर जॉबाची एप्लिकेशन येयले जाल्यार कमीत कमी 10,000 पेडणेकार थंय वयता. वयता काय ना? हा रेज्युमी घेवन वयता काय ना? आपलो लायनींग रावतात. उद्घाटन जालें जाल्यारूय पावता 10,000. पूण आयज प्रोटेस्टाक हांगा जे लोक येवपाक जाय आसले ते येवंक ना. रिजन एक सांगता तुमकां, आमकां स्ट्रॅटजी चेंज करची पडटली. आमकां फक्त टॅक्सी पुरतीच मर्यादीत न्हू, आमची पॅकेज आसपाक जाय. आमचो हक्क आमकां जाय. येदो व्हडलो हांगा बॅनर आसा. हक्क म्हटल्यार कितें? फक्त टॅक्सी? हांगा खंय तरी नोकऱ्यांचेय आसा, खंय तरी बरयला आमचे नोकऱ्यो आमकां जाय म्हणून. आमचे नोकऱ्यो जेन्ना आमकां जाय जाल्यार आमच्या कडेन तो डेटा आसपाक जाय. आमी प्रत्येक घरान वचोन लोकांक भायर काडपाक जाय. आनी मोपा जर नोकरी जाय जाल्यार आमी भायर सोडून मोपाचेर वचपाक जाय, नाजाल्यार व्हडलें आंदोलन करपाक जाय. हे अनाउन्समेंट जावपाक जाय. लोकांक दिसपाक जाय की आमचो हक्क आमकां तुमी जे लिडर्स आसा ना जे हे आसा टीम आसा ती आमकां करून दितली म्हणून. फक्त टॅक्सी पुरती मर्यादीत दवरीत जाल्यार कितें जातलें? ज्या लोकांक टॅक्सीचें कांयच पडलेलें ना ते तुमच्या मुवमेंटाक येवचे ना. ऑटोमॅटीक टॅक्सी कोण आसा थोडे जाण मागीर वाज्यातले 8 दीस 10 दीस गर्दी कमी कमी जायत रावतली. हें जावपाक दिवं नाका. तुमकां ही संदी आसा. लोक जागे जाल्ले आसा. कितलीय संख्या जावं ही संख्या वाडोवपाचें आमी काम करपाक जाय. आनी मोपा एअरपोर्ट अशें न्हू की मोपा एअरपोर्ट आयज येयलो म्हणून फाल्यां बंद पडटलो. तो लायफ टायम आहा. 40 वर्सां 60 वर्सां तेका कॉन्ट्रॅक्ट, तेका लीज दिल्ली आहा प्रायवेट. हेच्या पयलीं तो सांगतालो गव्हर्मेंट म्हणून, आतां तो सांगता डायरेक्ट सांगता तो प्रायवेट म्हणून. तो पयलीं पासूनच प्रायवेट आसलो. कोणाक जर दिसता मोपा एअरपोर्टार जॉब मेळ्ळो म्हणजे गव्हर्मेंट नोकरी म्हणून, अशें धरूं नाका. जर नोकरी मेळ्ळी तेका जाय त्या दिसा 1 म्हयन्याची नोटीस दिवन तुमकां भायर मारपाक शकता. पूण हे केन्ना भायर मारपाक शकता? जेन्ना आमी युनायटेड ना, जेन्ना आमी पेडणेकार नाजाल्यार गोंयकार एक एकटो वचोन थंय मॅनेजराक वचोन मेळटलो, एक एकटो वचोन आपलो रेज्युमी दितलो पळय, तेन्नाच पाट पडटली. आनी सद्या तेंच चल्लां. प्रत्येक जाण आपल्या तरेन फोन मारता, एमएलएक मारता, कोण आनीक कोणाक मारता, कोण मिनिस्टराक मारता, कोण डायरेक्टराक मारता आनी आपलें काम कशें जातलें काय म्हणून पळयता. हें जो पर्यंत चलतलें आमकां हांगा रस्त्या अशेंच अशेंच भिकेनूच मरचें पडटलें. पेडणे उदक तर नात, उदक ह्या फुडें म्हादय विकल्या, उदकूय नासतलें. पूण एक याद धरा, आमकां जॉबूय नासतले, जमिनूय आमची गेली, फ्लड येतले. पेडण्या तर अक्षरशः फुडल्या 5 वर्सांक जेन्ना फुडली आख्खी जमीन डेव्हलप जातली तेन्ना बुडपाचे तर आसात. प्रत्येकाक सांगता, आमी धारगळच्या आमच्या मिटिंगेकूय इलेक्शना पयलीं सांगलेलें, परत सांगता, सगळ्यांनी आप आपले प्लॉट पळोवपाक चालू करा खंय आसा जाल्यार. खरें सांगता, प्लॉट पळोवपाक, कित्याक सगळें उदक व्हांवोन न्हंयन येतलें, न्हंयच्यान तुमच्या गांवान येतलें. हे 100% जावपाचें, 100%. प्रत्येक एनवायरमेंटल सायंटिस्टान, प्रत्येक मनशान जेका जाण आसा ह्या एनवायरमेंटाची, नेचराची, सृश्टीची, तेणी सांगलेलें आहा. आनी एक तुमकां सांगता, फक्त आतां इतलेंच न्हू, आतां नागझरे जर आमी पळयत, नागझरांतल्या गांवान सिग्नल येयला आयज, रोड वायडन जाला, सगळें जातलें. फाल्यां गांव उखलपाची तयारी आसतली. 100-100 स्क्वेअर मिटर जागो दिवपाची तयारी आसतली. चालू केली हे खूब जातले. कित्याक जाता, कित्याक आमी एक एकटो झगडटा आनी एक एक विशयाचेर फक्त टॅक्सी टॅक्सी टॅक्सी, हॉटेल येयले टॅक्सी, इंडस्ट्री येयले टॅक्सी, हे येयले टॅक्सी. टॅक्सी म्हणजे सर्वस्व न्हू, टॅक्सी एक भाग तेचो. सो जो मेरेन आमी पॅकेज करचे ना तो मेरेन जावचे ना. आमच्या बायलां भुरग्यांक सगळ्यांक 10वी भुरगो जालो की तेका स्कील डेव्हलपमेंटान हांगा मेळपाक जाय, तेका भुरग्याक हांगा मोपा काम मेळपाक जाय, घाटयाक काडून आमच्या गोंयकाराक काम मेळपाक जाय, हें जावपाक जाय, ही मागणी आसपाक जाय. आयज आमचे लिडर थंय वयतले सीएमा कडेन कितें मागतले? टॅक्सी. येदो व्हडलो करोडांचो थंय धंदो चलतलो आनी तो भिकारी काय टॅक्सी वचोन मागपाची आमी? आमच्या कडेन प्रोजेक्ट रिपोर्ट आहा. ही मिस्टेक करूं नाका. आयज जाली ओके, पूण फुडें जावपाक जायना. तुमी तयारी करपाक जाय. गांवाचे गांव उखलतले आनी सगळे हांगा वारखंडचे आसतले लोक, गुव्याचे आसतले, नागझरचे आसतले, चानेलचे आसतले, सगळ्या लोकांक सांगता, धारगळचे आसतले. तुमच्या गांवान जशे दाबोली एअरपोर्टाच्या सायडीक जशी झोपडपट्टी जाला, जसो गाडयांचो वास्तव्य जाला, धंदे जाला, तशें तुमच्या गांवान जावपाक चालू जातले. लोक ऑलरेडी जागे विकपाक चालू केल्ले आसा. भरपूरशे एडवर्टायजी येता, इतलो स्क्वेअर मिटर जागो विकपाक आसा, इतलो लाग आसा. तुमच्या घरा सायडीक हॉटेलां येतली, तुमच्या घरा सायडीक नाका ते सेक्स, प्रोस्टिट्यूशन, ड्रग्स सगळे चलतले. तेन्ना तुमी तुमच्या बायले भुरग्यांक घेवन खंयसरूच वचपाक शकना. सगळे जाणां आपापल्या पंचायतीन रेजोल्युशनां घेया. आमचे गांव हे गांवूच उरपाक जाय. जर तुमकां दिसलें एक हॉटेल येतलें आनी तुमकां जॉब मेळटलो म्हणून, तुमकां हांव सांगता, गोंयान एकूच हॉटेल दाखया जेचो बेनिफीट गोंयकारांक जाला, एकूच कंपनी दाखया जेचो बेनिफीट गोंयकारांक जाला, एकूच तुमी प्रोजेक्ट दाखया जेचो गोंयकारांक बेनिफीट जाला. प्रोजेक्ट हाडटना गोंयकारांक बेनिफीट जाता म्हणटात, पूण प्रोजेक्ट येयल्या उपरांत आतां जशें आहा पळय तशें प्रत्येक गांवान जाल्लें. सो तुमी तुमचे गांव, तुमचे गांव गांवूच दवरा, नाजाल्यार तुमचे जात्राय उरचे ना, तुमचे माळूय उरचे ना आनी कांय ना, तुमकां घरां सोडून पळचे पडटले. जशे कलंगूट कांदोले जाला, जशे थंय झोपडपट्टी सांकवाळ दाबोली जाले, सेम तुमच्या हांगा जातले. घाटी भरत रावतले, कित्याक तांकां कामाक जाय. हांगा हॉटेलां येतली, हांगा प्रोजेक्ट येतले, व्हडले व्हडले बिल्डींग येतले आनी तुमी रस्त्यार पडटले. याद धरा उतरां ही, रस्त्यार पडटले. तुमकां तेंच्या कडेन कॉम्पीट करपाक जावचें ना. सो सगळ्यांनी आप आपल्या ग्रामसभेन आतां येता ते 26 तारखेक ग्रामसभा आसतली, पांयां पडटा त्या ग्रामसभेक वचात, रेजोल्युशनां घेयात की आमच्या गांवान बिल्डींग म्हणटा ती येवपाक जायना. बिल्डिंगेक 2 इंचाचे पायप आसतले, उदक तेंकां वयतले आनी तुमचे एक एक अर्द्या इंचाचे, 0.25 इंचाचे, मिणमिणचे पायप आसतले, तेतून नळाक ड्रॉप सुद्दां येवचो ना. तकलेन घालाय हा, मागीर म्हण नाका सांगूंक ना म्हणून. धारगळे मिटिंग 8 दिवन आमी कितली वर्सां सांगले तुमकां, भुरग्यांनी आमच्या घरा घरान वचून सांगले तरी तुमकां कळोंक ना. आतां तरी तकली, आतां तरी तकली यूज करा, आतां तरी दोळे ओपन करा. हे दिसता तितले सादें ना. फक्त मोपा फक्त टॅक्सी पुरती मर्यादीत ना. मोपा म्हणजे पेडण्याचे वाट, पेडण्याचेर संकट. जर आमी सारके वागना जाल्यार, आमचे गांव जर राखिना आमी, आमचे जर गांवकारपण राखिना आमी जाल्यार काबार जातले. तुमकां डिस्प्लेस जावचें पडटलें.